like, subscribe, and get notified. The headmistress of a high school of Sangam for allegedly slapping a class 6 student and assaulting him during class hours. The incident took place on 24th September 2025, captured by the class CCTV footage. FIR against the headmistress has been registered and the offence has been booked under Section 125 or 115, 2, and 8, 2 of the Goa Children Act of BNS. ह्या भुरग्याक कित्याक म्हूण कोण फटाफट बडोवपाक सुरू केलो पळोवन वायट दिसलें अशें जावपाक नाका आशिल्लें पूण जेन्ना हें गोश्ट घडली तेन्ना हांव स्कुलान ना आनी हांव घराकडेन आशिल्लो मागीर बऱ्या वेळान बरोबर एक 1.5 पावंडान आसलो म्हाका फोन आयलो अशें म्हणपाक लागलो तुमची एडमिनिस्ट्रेशन केलां अशें त्या भुरग्याच्या आवयन म्हाका सांगलें आतां तें सांगतकीर म्हाका वायट दिसलें म्हणटा हांवें कितें केलें ताबडतोब क्लार्काक फोन केलो आनी सांगलें जें कितें अमके टायमार गोश्ट घडल्या ती म्हाका फुटेज धाडून दी ताणें फुटेज धाडून दिली ती फुटेज पळोवन म्हाका खरें अक्षरशः वायट दिसलें म्हणून हांवें ताका आवयक सांगलें पळय हाजेर हांव फाल्यां कितें म्हणटा तें इन्क्वायरी करता आतां ही इन्क्वायरी फाल्यां करता म्हणटकीर ती म्हणपाक लागली फाल्यां कित्याक आज कित्याक नाका हांवें सांगलें ताका आज ऑलरेडी टायम जालो तांगे स्कूल सुटून ती भुरगीं बी गेलीं म्हणटा ते भुरग्यां बी हाडून विचारपाक जाय न्ही हांव म्हणलें कितें म्हणटा फाल्यां सांगता तुका तर ती म्हणपाक लागली फाल्यां ना तूं कितें म्हणटा आजच सांग हांव आत्तां कशें सांगतलो तुका हांव गडबड नाका फाल्यां करता न्ही तरी ती आयकली ना ती म्हणपाक लागली पुलीस कंप्लेन करता आनी पुलीस कंप्लेन करता म्हणटकीर हांवें सांगलें ताका पळय तुजें जें कितें करपाक जाय तें तूं करचेंच पडटलें हांव तुका त्या बाबतींत कर म्हणून सांगना म्हणटकीर त्या वेळार तिणें सांगलें की आपूण पुलीस कंप्लेन करता आनी ती डायरेक्ट पुलीस स्टेशनार गेली देन आफ्टर म्हाका एक रोखडोच 5-10 मिनटां भितर साहेबालो फोन आयलो आनी ताणें सांगलें तूं मातसो यो त्या प्रमाणे हांव थंय गेलो आनी हांवें साहेबाक फुटेज दाखयली साहेबाकूय तें वायट दिसलें साहेब मान वेळ केलो ना ताबडतोब हेडमिस्ट्रेसी आपोवपाक लायली आनी तिका फोन करता ती आयली येतकीर तेन्ना 2:30-5 मिनटां सुमार आशिल्ली ती आयली येतकीर तिका ताणें विचारलें अशें तुवें कित्याक केलां तिणें सरळ मान्य केलें हें आपणें कर्म केलो म्हूण आतां साहेबान सांगलें तुका आतां तुजेर रजिस्टर जाता केस कितें करपाचें तरी तिणें कॉम्प्रोमायज करपाचो कांयच प्रयत्न केलो ना आनी म्हाकाय तिणें सांगलें ना तें कितें कॉम्प्रोमायज सर आतां ते एडमिनिस्ट्रेटर तिणें असॉल्ट केलो पळय तेजी आतां कितें एक्शन बीन तशें कितें जातली घेवचीच पडटली कित्याक एक भुरग्याक चायल्ड हातून केस गेल्ली आसा चायल्ड कोर्टान केस गेल्ली आसा म्हणटकीर तिजेर फाल्यां कितें एक्शन जावपाक जातलीच म्हणटकीर त्या खातीर आमगेलें सेफ रावप सारकें म्हूण हांवें रोखडेंच स्कीम ऑफ मॅनेजमेंट कमिटी हांकां कॉल आवट केलें आनी तांकां सांगलें की आमी फाल्यां 10:30 वरांचेर आमी मिटींग फिक्स करया आनी ते आमी 10 मेंबर आसतात तातूंत एक ADI आसता आनी एक ती आसता स्वता तांकां दोगां ADI म्हणटका आमकां डायरेक्टरान प्रोड्यूस करचें पडटा त्या खातीर ती येवची ना आनी हिका आमी आपोवपाक शकनात कित्याक ही एक्यूज आसा म्हणटकीर फाल्यां आमी आमगे उरिल्ल्या मेंबरांक घेवन मिटींग घेवन जें कितें डिस्कशन जातलें तें आमी रोखडेंच डायरेक्टर धाडून दितले आनी कितें ताजें मागीर डिसिजन डायरेक्टर घेतलो इवन सगळे टिचरां मदीं एक मातसो भंय आशिल्लो आतां कित्याक लागून म्हाका खबर ना पूण कितें आसा तो प्रिंसिपलाचें काम कितें आसता की स्कूल सांबाळपाचें बरे भशेन कोण पेरंट्स आसा तेंचे कडेन बरें करून उलोवपाक जाय तेंचे कडेन बरें थंय खंय तरी पेरंट्सां कडल्यान सुद्दां म्हाका खुबश्यो कंप्लेंट्स येताल्यो की खंय तरी तेंचे कडेन वागणूक सुद्दां बरी आसनाशिल्ली म्हणून सो आनी हो इन्सिडंट जावन त्या भुरग्यांक मारप बी म्हणल्यार हें रॉंग आसा तेणी कितें करपाक जाय आशिल्लें की पेरंट्सां आपोवपाक आशिल्लें आनी पेरंट्सां आपोवन जें कितें इशू घडला आनी तो सॉल्व करपाक जाय आशिल्लो म्हणजे पेरंट्स आनी तांकां मेळून तें मारप बिरप हें आजच्या हितून काळांत चलना पळय आतां कशें आसा जेन्ना भुरग्याचेर असो दबाव येता जेन्ना भुरग्यांक एक तरेचो भंय आसता जर तेन्ना कितें जाता भुरग्यांक शिक्षणा कडेन सुद्दां भुरग्यांचें लक्ष खंय तरी वता आनी भुरग्यांक शिक्षणाक लागून भंय पडटलो भुरग्यांचेर की बाबा इस्कॉलाक वचपाचें काय नाका म्हणून सो बाकीच्या भुरग्यांचेर सुद्दां हो एक मोठो परिणाम जातलो आज की फाल्यां समज आपल्याक मारतले काय फाल्यां आनी कितें करतले काय की एक म्हणजे शिक्षण म्हणजे कशें आसपाक जाय म्हणजे सगळ्यांनी म्हणजे भुरग्यां कडेन टिचर सगळे एक जावन किंवा तेंचे कितें प्रश्न आसता तेणी म्हणजे सोडोवपाक जाय अशें मारून बोडून केलें जाल्यार भुरगे म्हणजे अभ्यासा पासून पयस वतले आनी